आज आम्ही पाट्यार ब्रिजार आसा, पणजे पाट्याचेर आसा. आनी हे पळयला न्हू तुमी, हे आमचे नऊ खामे हांगासर मनोहर पर्रीकारान हो देखावो केल्लो. हो देखावो केल्लो आनी हे नऊ खामे हांगासर घातलेले बरे दिसताले. आनी आतां पळयला तुमी हांगा हे म्युनिसिपालिटीचे हे हांगासर कचऱ्याक हे कचऱ्याचे हे हांगासर म्हणजे कचरो साफ करपाचो बी ते सगळे मशीन हाडून दवरला. ओलो कचरो, सुको कचरो, बाटल्यो, काच्यो ह्यो सगळे करपाचे हे हांगा दर्या दर्या इल्लोसो जागो हो सगळो केला. खरें म्हणे जालें न्ही, तुमकां खबर आसा वांयगणी न्ही थंयसर न्ही 150,000 स्क्वेर मिटर जागो पास जाल्लो. आनी मनोहर पर्रीकारान ते कॅबिनेटान पास करून दिल्लो. तो जागो आज वांयगणीक जो जागो पास जाल्लो आसा तो जागो 150,000 स्क्वेर मिटर जागो कोणाच्या घशान गेलो. आनी हे इल्ले हांगासर 400-500 स्क्वेर मिटर बेश्टे ते पत्रे लावन हाडयल्या, दोन खांबे हाडयल्या, नऊ खांब्यातले दोन खांबे भितर हाडयल्या. आनी तो कचरो अर्दो दर्यार अर्दो हांगा अशें करतले काय कितें असो आमकां दुबाव मारता. आमकां हो दुबाव मारता की वांयगणी जो जागो 150,000 स्क्वेर मिटर जागो आसा खंय तरी ब्लॅक एन्ड व्हायट थंय जाता. आतां श्रीपाद नायक हे खासदार परत एकदा सगळ्या फावटी उबे रावले. म्हाका अशें कळून येयला की तेंचोच तो विरोध आहा की थंय आसलेल्या तेका तो वास येतलो. म्हणजे आपल्या खासदारांक एमएलए हो वास नाका, हो लोकांक, हो लोकांक वास. आनी हेतून ही तुमची साफसफाय जातली. त्या 150,000 जाग्यार जर कचरो वेवस्थीत साफसफाय केल्लो जाल्यार कांय न्हू म्हटल्यार 100-150 लोक कामांक उरतले आसले. कोण बाटल्यो कुशीक करता, कोण सुको कचरो कुशीक करता, कोण ओलो कचरो कुशीक करता, अशें करून न्ही लोक थंय कामांक उरतले आसले. आनी तितलो गोवोरमेंटाक पयसो बी मेळटलो आसलो, ते लेबरूय आपले पोटभर जेयतले आसले, खातले आसले. पण हे तेंची नाटकां कितें ती पळया. अशें करून थोडो थोडो जागो हे लोक पास करतात आनी मागीर शेवटी आपल्या घशान घालून ते 150,000 जागो स्क्वेर मिटर आपल्या घशान घालून सरकार कितें दाखोवंक सोदता. फाल्यां म्हणटले त्या जाग्यार लोकांनी विरोध केलो. आमकां अशें आयकूंक येयलें की आमचे खासदार श्रीपाद भाऊआ तेंच्यांनीच आनी तेंच्या चेड्यान बी विरोध केला म्हणून. कित्याक काय म्हणटा, अरे तेका मान्यता दिल्ली आहा असेंब्लीन, तरी सुद्दां तुमी ते हे करिना. ह्या जाग्यार तुमी कितले काम करतले, कितलोसो काम करतले. अख्खो येदो व्हडलो सिटी, स्मार्ट सिटी, इतलो कचरो खंयचो खंयचो. आतां परवरीचो कचरो घेवपाक आसलो, कालापुराचो कचरो, हे सगळो कचरो हे इल्ल्याच्या जाग्यार जातले. क्वेश्चन मार्क हो जातलो. हे कित्याक लोकांक चुनो लायता, हे लोकांक व्हडली व्हडली आश्वासनां दिता आनी एक नोटिफाय करता, एक मान्यता घेता आनी मागीर तो जागो हेंच्या घशान वयता. देव बरें करूं.